बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. तुमकां सगल्यांक माय मोगाचो योगकार दिता हे मिसान वांटो घेवच्याक आनी आमचें जिवीत आमी ह्या दिसांनी जेजूचेर आदारून तें जियेत आसा आनी ताणें आमकां खूब खोटाय दिल्ली आसा. पूण केन्ना केन्नाय आमी चुकता, तर ह्या चुकां पासत आमी ताचें बोगसणें मागया आनी सगलें जें आमचे भितर आसा तितलेंय ताच्या ताब्यांत करून ताची सुटका, सोडवण आनी शांती आमी मागून घेवया. सुम्या काकुतकोर, सोम्या काकुतकोर. क्रिस्ता काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर. सुम्या काकुतकोर. सोम्या काकुतकोर. सोरपोदेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पात खांबोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. मागुया. देवा आमचे बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान स्थापलेल्या नव्या कोरारांत सगळ्या लोकांक आनी पोरजांक आपोवन पवित्र आत्म्या वरवीं तूं एकठांय कोत्ताय. ही तुजी पवित्र सभा तुज्या आपोवण्याक विस्वाशी रावूं फूग दितोल्या खोमेरा भाशेन मनशां मोदें बोरसोन सगल्या मनशाकुळा ती नवें करूं आनी अशें तुजें पवित्र कुटुंब घडोवन हाडूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी चित दिवन आयकुया. राजांच्या दुसऱ्या पुस्तका वेले वाचप. राजवटकी चलोवंक लागलो तेन्ना जोकींक 18 वर्सां आसली आनी ताणें जेरुसल्याक 3 म्हयने राजवटकी चलयली. ताचे आवयचें नांव नेहुश्ता. ती जेरुसल्यांतल्या एल्टोनाची धूव. आपल्या बापायन केल्लें तशें सर्वेस्परा मुखार जोकीन वायट केलें. त्या दिसांनी बाबिलोनियाच्या राजा नाबुकात नजराची फौज जेरुसल्याम भितर सरली आनी तांणी शाराक वेड्डो घालो. आपल्या फौजेन शाराक वेड्डो घाल्लो आसतना बाबिलोनियाच्या राजा नाबुकात नजर आपुणूच शारांत आयलो. तेन्ना जुदाच्या राजा जोकीन आपणाकूच बाबिलोनियाच्या राजाचे आधीन केलो आनी आपणा बरोबर आपल्या आवयक, आपल्या अधिकाऱ्यांक आनी उंच कुलेच्या मनशांक राजा आनी आपले खोज्यांक आनी बाबिलोनियाच्या राजान तांकां कैदी करून व्हेली. नाबुकात नजर राजाचे राजवटकेचे 8व्या वर्सा एक घडलें. ताणें सर्वेस्पराचे मंदिरांतली सगळी गिरेस्तकाय उबारून व्हेली आनी राजमालांतले सगळे बांदार आनी सळमोवा इस्रायलाच्या राजान सर्वेस्पराच्या मंदिरांत केल्ले भांगाराची वस्तूंची सर्वेस्परान आदी फुडें सांगून दवरलेलो तशेंच मोडफोड केली. तांणी जेरुसलामच्या सगळ्या लोकांक निर्वाशी करून व्हेलो. म्हणजे 10,000 उंच कुलेचे मनशांक आनी बुलिश्ट झुजाऱ्यांक तशेंच सगळ्या कामारांक आनी लोहारांक. गांवांतल्या दुर्बळ लोक भायर आनी कोण उरलो ना. तांणी जोकींक बाबिलोनियेक निर्वाशी करून व्हेलो. तशेंच राजाचे आवयक
ताचे बायलांक ताचे खोज्यांक आनी गांवांचे उंच कुलेंचे मनशांक सगल्यांकूच जेरुसल्याक तावन बाबिलोनियेंतल्यान निर्वाशी करून व्हेली. व्हड व्हड कुलेचे मनीस आसले 7,000, तशेंच 1,000 कामार आनी लोकार. सगळे झुजाक उपकारतले तसले. हांकां सगल्यांक बाबिलोनियाच्या राजान निर्वाशी करून बाबिलोनियेक व्हेले. बाबिलोनियाच्या राजान जोखींचे सुवातेर ताजे बापलेक मथान्याक घालो आनी ताचें नांव बदलून जेदेकिया म्हूण ताका नांव दवरलें. देवाचें उतर हें: देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, तुजे नांवाचे वडवीक पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. म्हणया तुझे नावाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. देवा, राष्ट्रान तुजे देसान भितर सरल्यान तुजें पवित्र मंदीर ताणें बोश्टायलां. जेरुसल्याचे गोठाण करून सोडलां. तुजे जागरांची मोडी वाऱ्यावेल्या सोवण्यांनी बोंचून सोडली. तुजे भक्तांचे मांस संवसांक गिराजूंक दिलें. जबाब: तुझे नावाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. उदकांच्यो झरयो कशी आख्ख्या जेरुसल्याक रगत विखरायलें. मेल्ल्यांक मातयेक लायतलो कोणूच ना. जैशारांच्या लोकांक आमी केडणेच्यो माल जाल्या. भोंवतणीची राष्ट्रां आमकां हांसतात, आमची केबाडां कोत्तात. अशें केन्ना पर्यान सर्वेस्परा सदांकाल आमचे तापून रावतलोय. केन्ना पर्यान उज्या वरी तुजो राग पेटलोलो उरतलो. जबाब: तुझे नावाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. आमची पुर्वजांचे उपरांत आमचे मातयेर घालूं नाका. बेगोबेग तुजी कोणवळाय आमकां दाखय. आमी पळय जाल्यार एकदम दलदिरी. जबाब: तुझे नावाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. तुजे नांवाची वडबिके पासत पाव आमकां देवा. आमची सोडवणारा आमची पातकां बोगोस सर्वेस्परा. तुजे नांवा खातीर आमकां निवार. जबाब: तुजे नावाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. उद्गार: Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy. Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy. सोमी म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळतलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे थंय येतल्या. Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy. Sorvesporak soy, soy, sorvesporak soy. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, म्हाका सोमी सोमी म्हणून कोण स्वर्गराज्यान भितर सरोसो ना, पूण स्वर्गार आसतल्या म्हज्या बापाची खुशी करता तोच स्वर्गराज्यान भितर सरतलो. तो दीस येतोच सोबार जाणां म्हाका म्हणटलीं, सोम्या सोम्या तुजो संदेश आमी परगटलो न्हय, आनी तुज्या नांवान आमी देंवचार काडले न्हय, आनी तुज्या नांवान सोबार विस्मितां आमी केली न्हय. आनी तेन्ना हांव तांच्या तोंडार मारतलो. खोटेपण कोत्तेल्यानो म्हजे सोरशिल्लीं कोडसोरात, कित्याक हांवें तुमकां केन्नाच ओळखूंक ना. देखून ही म्हजीं उतरां आयकता आनी तांचे प्रमाणे चलता तो आपलें घर
खोडपार बांदलेल्या एका शाण्या मनशा सारको पावस पडलो, आवार आयलें, वादळ येवन त्या घरार मारलें, तरी तें मोडलें ना, कित्याक तें खोडपार बांदलोलें. पूण ही म्हजी उतरां आयकून तांचे पोरमोणें चलो ना, तो आपलें घर रेंवेर बांदलेल्या एका पिसाट मनशा सारको पावस पडलो, आवार आयलें, वादळ येवन त्या घरार मारलें आनी तें मोडलें आनी कशें म्हूण तें कोसळून पडलें. जेजून आपलें उलोवप सोंपयलें आनी ताची शिकवण आयकून लोक जबर अजाप जालो, कित्याक तो तांच्या शास्त्रां भाशेन न्हय पूण अधिकार आसलोले परी तांकां शिकयतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. जीं कोण रांदतात तीं सट करून येवन रांदिनात, तीं पयलीं तें शिकतात, पयलीं तीं पळयतात, मागीर तीं इल्ले प्रयोग करतात, आयकतात कशें करूंक जाय पळय तें, आनी हे भाशेन हळू हळू तांचें म्हणणें तूं करप जाता आनी केल्या उपरांत तीं अधिकारान तें करूंक लागतात. हें म्हणणें तूं एका बाबतींत. पूण सगल्या वस्तूंनी तोच कार्यक्रम आसता आमचो. आमकां तर वाचप करूंक जाय, आमकां तर एक वाद्य वाजोवंक जाय, आमकां तर गायन करूंक जाय, आमकां तर स्पर्धांत भाग घेवंक जाय, आमकां खेळूंक जाय, जाल्यार सगलें शिकचें पडटा. तेन्नाच की आमी घट जाता आनी तेन्नाच की लोक आमकां पळोवन ते शिकून काडटा. पूण आयज जेजू आमकां सांगता आमी पिसाटां सारकीं जावंक फावना, कितें भुलोन करतात तशें जावंक फावना. आमी तोकस घेवंक जाय आनी सगळें बरे भाशेन करूंक जाय. तर आमकां आनिकूय ताणें कितें सांगलां, हें कोत्ता आसतना कोणाचें म्हणून आयकोन कोत्ता आमी. चड करून ह्या जिवितान आमचें जिवीत जिवप कोणाचें म्हणून आयकूंक जाय आमी, देवाचें. कित्याक देवाचे येवजणे प्रमाणे तर आमचें जिवीत आमी सारीत आनी हातून तर आमचें जिवीत भरून काडीत जाल्यार खरेपणी आमी संतोशान आसतल्या आनी दुसऱ्यांकूय संतोशान आमी जिवंक म्हणून तूं एक संदी दितल्या. हे भाशेन आमचें जिवीत जावंक जाय. आनी जरी तर आमी देवाची येवजणे प्रमाणे आमचें जिवीत सारिना जाल्यार कितें जाता, आमी भितरल्यान केन्नाच दादोशी ना, सगळें वयर सकयल जाता. पळयात कशे भाशेन इस्रायलीत लोक देवान तांकां कितलें म्हणून केल्लें, तांकां इतलीं 40 वर्सां अरण्यांत तांकां व्हरोन सगलें आपूण तांचो धनी म्हणून दाखयल्लो आनी ते सगळें पळोवन अणभवून तीं ताका सोडटात, दुसऱ्या देवां फाटल्यान वतात आनी दुसऱ्या देवांक बसतात. आनी तशें जालें की ना, मागीर ती रेंवेर बांदलेली एका पिसाट मनशा सारकी. मागीर कितें जाता, दुसरे येवन आमकां हिंचोरूय वतात मागीर आनी हिंचोरूय मागीर वेतात आमी, आमचें सगळें विस्कट्टा. ते भाशेन इस्रायलीताक लोकांक जालें. बाबिलोनियाच्या राजान येवन तांकां गुलामपणान दवरली, तांकां विदेशी केली, तांच्या घरांतलीं तीं गेलीं आनी गांवांतलीं तीं भायर सरलीं, काडून व्हेलीं ताका. हे भाशेन जाता आमच्याय जिवितान. ताका लागून म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी आमचें जिवीत जेजूचेर मांडून रावंक जाय. ताचेर कशें मांडून जियेतले हांव, तो जावन आसा आमचें जिवीत, तो जावन आसा आमचें खडप. जितली आमी ताका हाजीर जातले हांव तितलें आमचें जिवीत अदीक आनी अदीक सुफळ जातलें, आमी आनंदान जियेतल्या आनी उर्बेवंतपणी आमचें जिवीत सादतलें हांव. हें सगळें करच्याक 5 मिनट रातची जेजूक एकवटोन न्हिदूंक वचात, उठ्ठाणा 5 मिनट ताका एकवटोन उठात आनी बाकीचे सगळो गोत ताका एकवटोन आमी आमचें जिवीत सारूंक लागतलें. कित्याक जशे भाशेन मोबायल चार्ज करता ते भाशेन आमी चार्ज जातले आख्खी रातभर आनी दिसाची मागीर संपेपणी कितेंय आमचेर कसलो बरें आनी वायट ताका एकवटोन आमी जियेतले हांव.
हे भाशेन करच्याक एकूच मिनट आमच्या हात शेवटीन दवरया, दोळे बंद करया आनी प्रत्येक सुस्कार घेता तेन्ना जेजून आमी बरोवन येता. पांयांची बोटां आसा थंय जोत्तान तोकली मेरेन आनी सगळे आमचे भितर हात इतलें तोकलेनसान आमचे पांय मेरेन भायर काडया. कितेंच आमी भितर दवरची न्ही, कुडींत मनांत ओतम्यान सगळें जेजू सवेन दवरलें की तो तें पत्करता आनी तें सगळें नितळ करून आमकां आपलें बरेपणान तो बोधता आनी जें ताचें बरेपण आमी ताकाच पोत्तून दिता तें अदीक बरें करून आमचें सवें तो वाडयता. हे परी आमी घट जाली म्हणटोच आमी दुसऱ्यां पासत मागया आनी तो आमचें आयकतलोच. आख्ख्या संवसारा पासत आमी मागून तांकां आमकां सगल्यांक ह्या पेस्त पिडेंतली निवार म्हणून आतां मागणें करया. सोर पोदेदारा आनी काकलुत्सरा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रिमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवाळेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक एक गुणदायीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. आतां आमी आमचें जिवीत सगळेंच जेजूक ओपून दिवया भेटोवणी वरवीं. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपोदेदार देवा बापाक मानता तसलीं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या दावा सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा, आमी तुका भेटयता तीं दानां दोयेन मानून घे. खुर्सायिल्ल्या क्रिस्ताच्या कडवळांतली पवित्र सुबेक भायर सरली. ह्या संस्कारा वरवीं ती सदांच ताच्या जिवान आनी पवित्रतायेन बरो आनी तुका आपल्या घडणाराक फावो तसलीं जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर्व कालयान सोर्व थाय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनोद शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतलीं आमकां सोडोवच्याक आमचो तारोक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारीचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो
आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरोन सोंसलें आनी मोरणाचें जैत व्हरून पुनर्जीवणपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खुशी पाळली आनी एक पवित्र पोरसां तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायतांव. पवित्र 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 दरबारांतलो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संसार भोला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरोन सुसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो बापा. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी साशणीक कोरोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगोटुया. सोम्या जेजू आमी उंडो खाता आनी एकाचेंतले पियेता. तितले मोठी तूं वैभवान येसू, आमी तुजें मरण पोरगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें. देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलो लेच्यो पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती, तिचे पती बागयोन जुजे, बागयोन दोर्मदूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदेदार बापा, सोर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. वय जेजूच्या मागण्याचेर आमचें जिवीत आमी थिरायलेलें आसा, पूण आमचें जिवीत ताचेर आमी थिरायता. जितले फाटीं तो हे मागणें आमचे सवे म्हणटा तितली तो आमकां आपले घोटायेन बोत्ता. तर आमी जेजूचेर आमचें जिवीत आदारून ताका एकवटोन ताच्या पवित्र आत्म्यान बरोवन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं,
तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशींच आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा, सोर्व वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान उतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दौरून दितांक म्हणलें, आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी ओत्मीकपणी शेवूंक हें मागणें म्हणया आनी ताका स्विकारया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. घे दोनया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगलें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगलें तुजें. तुजे खुशे पोरमणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. सर्वेस्परा, तुज्या पुताच्या संस्कारान आमचें जीव भरलां. गरिबांक तुज्या राज्यांत तुवें बसायलाय तो व्हड वांटो दिवंक आनी तांकां सोडवणेचे गूट संपूर्णायेन उगडापे करूंक तुजे पवित्र सभेचो वावर ह्या संस्कारा वरवीं फळदायक कर म्हूण आमी मागतां. तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. तुमकां सगळ्या जाणांक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक देवान तुमकां दर दिसा अदीक आनी अदीक आपल्या जिवितान भाग दिलेलो आसा. तर ताचें बरेंपण तुमचें सगळें खरेपणी आसा, आनी हें आमी सगळ्या जाणांक वांटूंक जाय. तर आमकां ताचो आशिर्वाद जाय.
हांव सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तुमकांच न्हय पूण जे कोण हांगसर वावुरतात तितल्यांकूय आमकां तरेतरेचो मदत ते करतात. सगळ्यांक देवाच्या आशिर्वादान आमी दवरया. सर्वेस्पोर तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोरपुदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां घरा बरे भाशेन रावंक येवकार दिता. देवाचे वड उपकार.